हॅलो फ्रेंड्स, शंकर बोळजी आमच्या गोंया खातीर ह्या व्हिडिओन तुम्ही पळोवपाक शकता। नॅशनल हायवेचेर आसा हांव आनी हो एक कुत्रो रस्त्यार पडलेलो आसा। कोणी तरी तेचेर गाडी मारली आनी तो कुत्रो रस्त्या सायडीकूच आसा। आमकां खूब फावटी अशें एक्सपिरियन्स येता की आमच्या गाडये पोंदा कुत्रे येता आनी ते आक्षिणेतान मरता, पूण आमी आमचे कर्तव्य म्हणून तांकां उखलून सायडीक दवरता आमी ना, आमी तांकां तशेंच सांडून वयता। तोय जीव न्हू। आयज आमी कुत्रे नाका म्हणटा, कुत्रे अशें करता तशें करता, मागीर कुत्र्यांक जेन्ना आमी मारता तेन्ना कितें? अशे कुत्रे डेली कितलेशे मरता हायवेर एक्सिडेंटांनी। तुम्ही म्हणटले कितें सांग, ते रस्त्याच्या मदीं येता, आडवे येता, हे येता, तांकां खबर नासता रे। ते पोटाच्या भुकेक हेवटेनसून तेवटेन धांवता। तांकां इतलेंच खबर आसता पोटाची भूक, तेच्या पलीकडे तांकां कांय खबर नासता। तेची कांय चूक नासलेली, तो जेवणा खातीर हेवटेन तेवटेन भोंवतालो, गाडयेक आदाळ्ळो आनी पडलो, पूण म्हाजें कर्तव्य आसलें न्हू तें। जेणे कोणी तेचेर मारले ते तुजें कर्तव्य आसलेलें की तूं ताका उखलून सायडीक दवरपाक जाय आसलो, असो रस्त्याच्या मदीं दवरूंक जायनासलो। होच जर मनीस आसलेलो जाल्यार तुमी अशेंच सांडून वयतले आसले ताका? वयतले आसले ना न्हू। कितें अशें करूं नाका। म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट, जेन्ना कुत्रो गाडये पोंदा मेळटा, एक्सिडेंट जालो, तुमची चूक नासता म्हणटले तुमी, पूण ताका उखलून सायडीक तरी दवरा। कितें आमचें कर्तव्य तें। ती आमच्या आशेचेर ती मनजात आसता, आमी तांकां केन्ना जेवण घालतले म्हणून। आयज कुत्र्या बद्दल उलोवप सगळे कडेन चालू आसा, कळ्ळें तुका? सो हांव म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट, अशें केन्नाच तांकां मारून रस्त्यार उडोवं नाका। आनी रस्त्यार तुमचे कडेन एक्सिडेंट जालो जाल्यार तांकां उखलून सायडीक दवरपाचो तरी प्रयत्न करा। आनी जर जीव आसा तेतून, ते कुत्र्यान जर जीव आसा जाल्यार ताका डॉक्टरा कडेन व्हरपाचो प्रयत्न करा। आतां आमी ताका सायडीक काडून दवरया, कळ्ळें तुका? मनीसपण म्हणटा न्हू कितें, तें आमी राखून दवरपाक जाय। आमी जर मनीसपण सोडलें न्हू जाल्यार मागीर ह्या जगान कांयच उरपाक ना। ओके, सो ताका आमी सायडीक काडून दवरया आनी मागया देवा कडेन तेच्या आत्म्याक शांती मेळो आनी फुडलो जन्म ताका बऱ्यांतलो बरो देव दिवं म्हणून। देव बरें करूं।